आजचे सुवाळ्याक हांगा आमचे वारखंड लीग 2024 कबड्डी हाका जेर आमचे मानेस जे आसा आमचे बाब चीफ गेस्ट बाब अमित म्हाजो बरो फ्रेंड अमित सावंत तसोच आमचो यूथ लिडर ऑफ गोवा खूब सोशल वर्कांत तो सगळ्यांक खबर आसा ताजें काम कार्य तें म्हणटा तो म्हजो फ्रेंड दुसरो बाब दिपक कलांगुटकर तशेंच आमचे बरें दिसता पळोवपाक एक बायल जेन्ना त्या पदार आसता तेन्ना ती म्हणटा ती गौरी बाय हे सगळे मानेस आनी म्हजो बरो फ्रेंड इश्ट जाणें म्हाका हांगा निमंत्रण दिलें आनी ताका ना म्हणूंक जावना तो म्हणटा तो ऑर्गनायज केल्ली आसा ही जी कबड्डी लीग स्वप्नील बरब सगळे मानेस तुमकां सगळ्यांक वडिलांक बायलांक न्ही युथाक न्ही चड करून जे पार्टिसिपेट करपा आसा तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडटा हांव खूब उमेदीन हांगासर आयलां इट वॉज नॉट अ जोक मॉर्निंग हांव बिजी आशिल्लें नाविले इश्यू घेतिल्लो वेंडरांचो आतां हांव हांगा आसा आनी हें जाता की आतां हांव आल्दोना वचपा आसा आनी एक कडेन म्हाका आपयल्लें आसा पूण हांव उमेदीन आयलें जेन्ना म्हाका स्वप्निलान म्हणलें प्रतिमा मॅडम तूं पावतलें 21 तारखेर अशें अशें आसा हांवें म्हणलें कितें आसा तें म्हाका म्हणलें कबड्डी लीग म्हणून हांवें म्हणलें हांव फुटबॉल पावलां क्रिकेट पावलां टेबल टेनीस पावलां कबड्डी म्हणटा तें पयली फावटी म्हणलें आनी बेस्ट म्हणल्यार कितें कबड्डी ही म्हणटा ती ओरिजिनल आमची ओरिजिनल आं आनी जशें बाब म्हाका दिपक सांगतालो तसो आमी दोगांय बशिल्ले पयलीं स्टेजीर येवपा पयलीं तेन्ना म्हाका सांगतालो तो आनी तेणें उल्लेख दिवंक केला की प्रतिमा ही आमची पयलीं साकून कबड्डी आमी मातयेंत खेळटाले हांकां पूण नशीब म्हण आयज हांकां ऑर्गनायजेशन बरें मॅट घातलें म्हणून आमी मातयेंत इंजुरी घेवन ही गेम खेळटाली म्हणून आनी ही पयलीं सारकी फामाद हांगा जाल्यार आयज पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता खंय तरी एक्सटिंक्ट जावपा लागल्या बट वालोर म्हणटा हांव स्वप्नील बाबाक आनी ताजे जे मित्र आसा की they thought of such a innovative idea of coming back to the roots that is कबड्डी कित्याक हे आमच्या भुरग्यांक आयज जाणो जावपाक जाय की हे आमच्यो फुटबॉल क्रिकेट मागीर पूण गोंयकार म्हणल्यार पयलीं कबड्डी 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 आनी आयज तुमी पळयलां आसतलें आमी जाल्यार पॉलिटिक्सां आसा सोशल एक्टिविजम करता पॉलिटिकल एक्टिविजम करता बाबान म्हणलें बाय वारखंड फर्स्ट टायम आयलां पूण सांगपाक सोदता पेडणे म्हाका न्हय न्ही जेन्ना जेन्ना कांदे म्हारग जाले तेन्ना पेडणे येवन हांव 10 रुपयार कांदे दिकून विकलेले आसा आनी जेन्ना नाल्ल देखून म्हारग जाले तेन्ना बाजारांत येवन हांवें दिल्ले आसा दिला मुगो ते हांसता पळय हांव आयिल्लें आसा पेडणे जावं ते काणकोण जावं ते सांगे खंय आय एम एवरीवेर पूण इट इज आय फील इंडेप्ट की पेडणे हांगा आयज म्हाका आपयलें सगळे रिस्पेक्टान हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी लोक खूब खूब जे जे कोणाक हांव मेळ्ळा ती म्हाका खूब लायक जाल्यार पेडणेकारां खरें बरी लविंग आनी बरी मोगार तुमी अशेंच रावात युनिटी दवरात अल्ला सांगता जशें हांवें सांगलां तशें आतां तुमी पळयता पॉलिटिक्सान उलोवपाचें ना पूण पॉलिटिक्स कबड्डी ऑफ पॉलिटिक्स कशें चलपा लागलां गोंयांत तुमी पळयलां बट म्हाका उमेद मातशें हांव हांगा आतां कबड्डी ऑफ फिजिकल तें पळोवपा आयिल्लें आसा जें आमी फिजिकल खेळटा तें कित्याक आमी चड कबड्डी ऑफ पॉलिटिक्स पळयल्लें आसा गोंयांत ह्या दिसांनी सो हांव मागतां जे आयज 6 टीम्स कोण कोण आयज खेळपा आसा विनर एकलोच जावपाक शकता समबडी हॅज टू वीन समबडी हॅज टू लूज खंयचेय एक गटाक जिखपाचें आसता कोणाक हारपाचें आसता बट वॉट इज इम्पॉर्टंट इज चड म्हत्वाचें म्हणटा तें पार्टिसिपेशन पार्ट घेता तेका सो उमेदीन खेळा यू ऑल डू युअर बेस्ट गॉड वील डू द रेस्ट आनी पयलेंच हांव म्हाका दिसना हांव लास्ट म्हऱ्यान आसतलें प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक कित्याक म्हाका आल्दोना वचपाक जाय आनी फंक्शनाक पुणून हांवें आयकलां ते भाशेन स्वप्नील बाबान म्हाका सांगलां फर्स्ट टीम कोण जिखतली पळय तांकां 50,000 इनाम आसा खंय आनी येदे व्हडले हे आसा खंय लीग तुमकां कप आसा खंय सो हांव तुमकां पयलेंच कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा आनी दुसऱ्या टिमाक न्ही कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा कित्याक यू हॅव कम टू पार्टिसिपेट एन्जॉय एंड हॅव फन देव बरें करूं इट इज टोटली अनएक्सपेक्टेड फॉर मी म्हणजे म्हाका हे सामकें आश्चर्यकारक कशें की बिकॉज चीफ गेस्टान नांवां भरपूर आसलेलीं पार्सेकर सराचें नांव आसलेलें आमदाराचें बी नांव आसलेलें पण आयज खंय तरी तांकां अपरिहार्य कारणां खातीर ते पावों शकले ना आनी हो भोवमान आयोजकांनी म्हाका दिल्या बद्दल सगळ्यात पयल्या स्टेजीचेर हांव आयोजकांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक वारखंड गांवांत चीफ गेस्ट म्हणून होस्ट करपाक मेळटा हे खरोखरच म्हाका आनंददायी क्षण निश्चितच आसा हो परिसर म्हणटा तशें म्हणजे मुखार म्हज्या राजू आसा थंय कुलदीप आसा आनी सगळे इतर रवी वगैरे आमी ह्या परिसरान जास्तीत जास्त म्हणजे हांगासर क्रिकेट खेळटाले पयलीं ल्हान आसतना सो जेन्ना हांव एंट्री केली हांगा आनी जेन्ना हो कबड्डीचो जेन्ना पयलो ग्रावंड तयार केला मॅटींग वगैरे घालून तेन्ना म्हाका
तो क्षण उगडास आयलो की मामागेर येतालो सुटी पडटकीत की तेन्ना हांगा आमी स्पेशली येताले खेळपाक म्हणजे रेगुलरली. पण जेन्ना सरपंच आसलो हांव त्या वेळाचेर शांतादुर्गा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान म्हाका शिवजयंतीच्या कार्यक्रमाक आमंत्रीत केल्लो. आयज हांगासरय बी म्हाका आमंत्रीत केलो. म्हणजे ह्या गांवाचें वैशिश्ट्य म्हणजे हांवें वेळोवेळी हांव सांगता, आयज जरी हांगा एक स्पोर्ट्साच्या उक्तावण सोहळ्याक जरी आमी जरी आयले तरी ह्या गांवांत खंयच्याय व्यासपिठाचेर जेन्ना हांव आसतलो तेन्ना त्या गोश्टींचो उल्लेख म्हणजे परतून परतून करीन सो दिसता. कित्याक म्हज्या आयुश्यांतले म्हणजे म्हाजो जर जन्मगांव जरी मांद्रे आसलो तरी सुद्दां म्हाका 2 पेडणे तालुक्यांतले गांव हे सदैव म्हणजे म्हाज्या काळजान असतात. ते म्हणजे एक म्हणजे मामागेलो गांव वारखण गांव आनी दुसरो म्हणटात तो पालये गांव. म्हणजे ह्या 2 गांवां कडेन म्हाजो चड म्हणजे आपुलकीचे नाते, घनिश्ट अशें नाते जे सदोदीत म्हाका दिसता. आयज मॅटिंगाचेर जशें तेंच्यांनी सांगलें की पयलीं आमी मातयेर खेळटले, आतां मॅटींग हो खेळ प्राचीन काळा पासून अगदी खेळटात म्हणजे महाराष्ट्रान वगैरे. पण आमच्या पेडणे तालुक्यान आतां जशें दिपकान सांगलें पारसे गांवांत, इवन सावळ वाड्यार आनी वारखण हांगासर, आनी आतां खंय तरी यंग जनरेशन ह्या खेळा कडेन जर आकर्शीत जाता आसात आनी ह्या खेळाक जर एक नवचैतन्य जर निर्माण जर करून दिता आसात आमच्या तालुक्यांत, जाल्यार आमी सगळ्यांनी तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी तांकां एक पाठिंबो असो दिवपाक जाय की तुमी फुडें वचा. कित्याक ह्या खेळाचो प्रचार आनी प्रसार परतून एकदां गोंय राज्यान आनी खास करून आमच्या पेडणे तालुक्यान जावप गरजेचें आसा. प्रत्येक वेळाचेर जेन्ना खंयचोय स्पोर्ट्स ऑर्गनायज करता, हल्लीच म्हणजे आमी दिपकाच्या टुर्नामेंटाक आसले ध्रुव ट्रॉफीक, न भूतो न भविष्यती फर्स्ट टायम म्हणटात तशें एव्हरग्रीन क्रावड त्या ग्रावंडाचेर आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळो. यूट्यूब लायव्हाच्या माध्यमांतल्यानय सगळ्यांनी पळयलो. आयज ह्याय खेळा कडेन म्हणजे आकर्शीत करच्या खातीर हेचोय बी प्रचार करपाक जाय. नो डावट इनिशियल स्टेजीचेर आसता त्या वेळाचेर तेजी पॉप्युलॅरिटी खंय म्हणजे आमी परतून एक फावट ताका एक चालना दिवचो प्रयत्न करता. पण स्पेक्टेटर्स हळू जमतले. कित्याक ह्या गांवांत जास्तीत जास्त म्हणजे कबड्डीच्या बाबतींत प्रेम असलेले मोग असलेले लोक आसात. वारखंड कबड्डी लीग 2024 याच्या हांगासर इनॉग्रेशन सेरेमनी व्यासपीठाचेर मांद्रे गांवचे माजी सरपंच ॲडव्होकेट अमित सावंत, तसोच गोंयचो बुलंद म्हणजे काणकोण पासून ते पत्रादेवी पर्यंत जेचें नांव महिलां मदीं चर्चेत येयल्लें जाता ते आमचे मॅडम ॲडव्होकेट प्रतिमा कुंदिनो, ह्या भागाच्यो एक्स सरपंच विद्यमान पंच गौरी जोसलकर परब, फाटल्या विंगेन बसलेले आमचे मित्र ज्यांच्यानी ही कबड्डी जो सादारण खेळ खूब वर्सां पडद्या आड वचत आसलो ताका परत एकदा वारखंड गांवांसून परत एकदा तेणें सादारण उबारी दिवपाचें काम केलां. तो आमचो मित्र स्वप्नील परब, जुनो आमचो मित्र जो ह्या कबड्डीच्या निमतान मेळ्ळो हो परसकड्याचो माजी सरपंच अमोल सावळ, मिथिल परब, सगळे कबड्डीचे टीम ओनर्स, समोर असलेले प्लेयर्स आणि कबड्डीचे चाहते. एक काळ आसलो की पेडण्यान कबड्डी म्हटल्या नंतर म्हाका दिसता कबड्डी आसा हेंच आयकतकूच रगत सळसळटालें आनी तेचे तयारेन लागूनच जे लोक जमताले हे सादारण 100च्या 1000च्या प्लॉटान अशें आसताले. अनेक आमी स्टेट चॅम्पियनशिपी ह्या पेडणे तालुक्यान आमी कबड्डीच्यो पळयल्ल्यो आसात. ज्या गांवांतसून हांव येता पारसे गांवांत, ह्या गांवांत तर अनेक चॅम्पियनशिपी जाल्या. ज्यो चॅम्पियनशिपी आमच्यो दक्षिणेचे सुद्दां काही संघ त्या वेळाचेर जिखोवन गेले आनी आमी त्या काळान म्हणजे सादारण 70-80च्या काळान जे आमी पळयल्या जाल्यार त्या वेळाच्यो महिलांन सुद्दां हांगासर येवन एक बऱ्या खेळाचें एक कौशल्य दाखोवन तो खेळ हांगासर टिकोवन धरलेलो. काळ बदलत गेलो तसो खेळय बदलत गेले. आतां आमी चड पळोवपाक गेले जाल्यार आमी टेनीस क्रिकेटी कडेन वळलेले आसात, जो सादारण 89 पासून हो खेळ हो सादारण पॉप्युलॅरिटी येयल्ली आसा. म्हाजो उल्लेख केलो की आमी जेन्ना पारशान तुयें पठाराचेर ग्रावंड उबो केलो आनी ताका नांव सुरेश रैना ग्रावंड म्हणत दिलो, कारण सुरेश रैना हो इंटरनॅशनल क्रिकेट प्लेयर आनी तो ह्या आमच्या खेडे गांवांत त्या वेळाचेर आमच्या फक्त फ्रेंडशिपीक लागून तो हांगासर तेच्यो मॅचीज आसतना म्हणजे फाल्यां ताका कॅम्पान वचपाक जाय आनी तो आदल्या दीस हांगासर येवन गेला. मागीर तें कौतूक म्हणून आमी ताका त्या ग्रावंडाक आमी तेचें अनऑफिशियली सुरेश रैना मैदान म्हणून नांव दिलां.
चड वेळ घेना कारण मॅचीस जावपाच्यो आसात, अनेक मान्यवर मंडळी हांगासर उलोवपाक आसा. पण जे स्वप्नील आनी तेचे हांगासरले मित्र मंडळीन जे कबड्डीक लागून परत जो एक टेक ऑफ घेवपाचें जे कार्य केलां. पयलीं कबड्डी हांव बसलो तेन्ना हांव प्रतिमांक सांगतालो की हे पयलीं आमी अशे जमनीचेर खेळटना पळयल्या, म्हणजे ह्या खेळान इंजरी ही मेजर जाताली, ज्या इतर स्पोर्ट्सान मातशी कमी जाता. पण आज पळोवपाक गेले जाल्यार तांकां मॅटिंग्स वगैरे हांगासर अरेंज करून आमी केन्ना चिंतूंक नासलें की आमच्या ह्या गांवांत म्हणजे अशें मॅटिंगाचेर आमकां कबड्डी वगैरे पळोवपाक मेळटली. वारखंड हो तसो क्रीडा क्षेत्रांत हेचें मोठें योगदान आसा. जशें सांस्कृतीक क्षेत्रांत आमी जर पेडणे तालुक्यात जर खंयच्या गांवाचें नांव घेवपाक गेलें जाल्यार वारखंड नांव घेतलें, कारण हांगासरलो शिगमोत्सव वगैरे जो आसा हो गोंयभर फेमस आसा. आनी ताका लागून वारखंडान अनेक क्षेत्रांत, नाट्य क्षेत्रांत तर अनेक नाट्यकर्मी ह्या भुमीन दिल्ले आसात, ज्या नांवां घेत तितली कमी आसात. नारायण परब आसात, प्रदीप परब आसात, अनेक नांवां आसात. त्याच बरोबर खेळाच्या क्षेत्रांत आसात. आनी म्हाका ज्या गांवांत हांव जरी ह्या मतदारसंघान येना, एका पयसच्या गांवांतसून आज म्हाका हांगासर एक स्पोर्ट्समॅन म्हणून मान दिलो आनी हांगासर म्हाका 2 शब्द उलोवपाचे ह्या व्यासपीठाचेर शेअर करपाक म्हाका जी संदी दिली त्या बद्दल हांव आयोजकांचे आभार व्यक्त करतां. आनी केन्नाय स्पोर्ट्स रिलेटेड कितें जरी आसलें, सोशल रिलेटेड कितें जालें जाल्यार आमी तत्पर हजर आसतले. इतलेंच मागून म्हाका 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल हांव आयोजकांचे आभार व्यक्त करतां. देव बरें करूं. सगळ्यांकडे मागता तेचे टाळ्यांनी स्वागत करचें आणि अभिनंदन करचें.